Sir, 56 All Goa Mando Festival has been organized by Goa Social Center. Sir, you are present as a chief guest. So, what do you like to say? बरें फिलींग, इट्स अ वेरी ग्रेट फिलींग की आमचे गोवन ट्रेडिशनल दायज हे गोवा कल्चरल सोशल सेंटर फुडें व्हरता. हांव आतांच न्ही कितलींच वर्सां तेंचे वांगडा एसोसिएट आसा आनी एक गिव्स मी गूड म्हणजे म्हाका बरें दिसता की खूब जाण आतां तरणाटी भुरगीं तयार जाता आनी गोंयचे दायज फुडें व्हरता. आनी हांव जो आज तेंचो सोविनर पळयतालो गोवा कल्चरल एंड सोशल सेंटरा भितर तेन्ना पयलीं गूड टू सी रोटरी क्लब इज एसोसिएट विथ देम, ओरियंट उदय सावन द ओरियंट इज एसोसिएट विथ देम. आमचे गोंयचे गव्हर्मेंट पण आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट तेच्या वांगडा आसा, ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसाच. पण म्हाका दिसता 56 इयर्स कंटिन्युअस हो मांडो फेस्टिवल घडोवन हाडपाक तेंचे पकडा न्ही. आनी फ्रांसीस बाब जो आमचो आहा इज व्हेरी डायनॅमीक. तेंची आख्खी कमिटी जी आसा इट इज व्हेरी हार्ट ब्रेकिंग दॅट दे डू इट व्हेरी प्रोफेशनली. आनी लोक गोंयचे लोक पळोवपाक येता आनी स्पेशली गोंयची सगळी तयार करता. आनी शिरसयची, माजोर्दाची, लोटलेची, कुट्टोरीची आनी वेगळे वेगळे शहराचे लोक म्हणजे मांडो प्रस्तूत करपाक हांगा येता. तेन्ना हांव गोवा कल्चर एंड सोशल सेंटर आमचे दायज हे फुडें व्हरत रावचे अशें तांकां विनंती केल्ली आसा. आनी एक लक्षांत हाडपाक जाय की ही टीम जी आहा ती बरे भशेन एकामेकाक सांबाळून फुडें व्हरता आनी प्रोफेशनल वे हे फुडें वयता. म्हाका दिसता फुंडासा ओरियंट जेन्ना ह्या वर्साच्यान ते कडेन ओरियंट तांकां वांगडा भाग घेतला, इट शोज दॅट दिस इज गोइंग टू द नेक्स्ट लेवल. आय विश देम ऑल द बेस्ट अँड माय होल हार्टेड सपोर्ट इज देयर फॉर ऑल. तर तुमच्या हातींतल्यान तेंचे फेलिसिटेशन जाल्लें तेंच्या कॉन्ट्रिब्युशनाक लागून. आज जशें टॉमाजीन बाब म्हाका दिसता इन हेर डेज तेंचे भितर खूब कॉम्पिटिशन जाय मांड्याचें. आज तेजे मांडो फुडें व्हरपाक तेजें फेलिसिटेशन म्हज्या हातीन जालें. हांव ताका म्हज्या हातीन सरकारलो म्हण देव बरें करूं म्हणल्यार स्टेजीर. तशेंच आमचे सेंट झेवियर्स कॉलेज, आमचे चबी चिक्स आनी आमचे इस्तिवर बाब तो आमचे मदें ना, पूण म्हाका दिसता हेंचें कंट्रिब्युशन टू मांडो इज समथींग वीच इज रेकॉग्नायज बाय गोवा कल्चरल एंड सोशल सेंटर एंड रोटरी क्लब ऑफ रिवेरा पेंजीम. सो आय थँक देम. कितें आसता लास्टाक रेकॉग्नायजेशन हें आसपाक जाय आनी रेकॉग्नायजेशन जर करना कोण जाल्यार कोण मागीर फुडें वयतले. सो म्हाका दिसता ही बरी गोश्ट आज रेकॉग्नायजेशन दिल्लें आसा आनी खऱ्यांनी बऱ्या लोकांक दिल्लें आसा. तांकां हांव शाबासकी दिता आनी अशेंच तेणी फुडें वयचें अशें विनंती करता. आनी टॉमाजन बाबाक हांवें आतां सांगलां की तेणें आतां परतून तो भुरगोच आसा की परतून तेणें पयलीं भाशेन जे मांडो तो गाजयतालो कितलींच वर्सां हे कॉम्पिटिशनाक फर्स्ट प्रायज घेतालो तशें परतून आनी एकदां बरी तेणें घेवचें अशें ताका रिक्वेस्ट केला. थँक्यू सर.